भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा. We are starting the counting of 04 for 10. Please stand counting. 04 Social Constituency, Jilla Panchayat Constituency. भारतीय जनता पार्टीचा माता की वंदे येऊन येऊन येणार कोण येऊन येणार कोण भारतीय जनता पार्टीचा. तुम आगे बढ़ो. भारत माता की वंदे भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा. नादू आंबेडकर तुम आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ हैं. नादू आंबेडकर तुम आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ हैं. भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की येऊन येऊन येणार कोण येऊन येणार कोण भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा. प्रवीण हल्लेकर तुम आगे बढ़ो. तुम्ही आता विजयी झालात, किती सांगू शकतात? क्रेडिट कोणाक दितात? ह्यो विजय हा तो सगळ्या आमच्या पाते पंचायतीच्या कार्यकर्त्यांचो, सगळे माझ्या हितचिंतकाचो आणि तसोच सगळे पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचो, तसेच आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सर, माननीय पार्टीचे अध्यक्ष दामू नाईक सर, तसेच आमचे आमदार प्रवीण हल्लेकर सर, तसेच आमचे माजरेचे आमदार जी दारोलकर सर, तसेच आमचे माजी आमदार दयानंद सोपटे भाई सर आणि सगळ्यांच्या हेतून हांव विजय प्राप्त केला. तसेच आमचे मंडळ अध्यक्ष सिद्धेश पेडणेकर, जनरल सेक्रेटरी उषा नागवेकर आणि सगळे सरपंच पंच सदस्य सगळ्यांनी रात दीस मेहनत घेऊन हे माझा विजय प्राप्त केलेला. अपेक्षा धरलेली तुम्ही घेतले म्हणून हांवें अपेक्षा धरलेली एक 3000 म्हाका लीड मेळटली म्हणून, पण तरी चड लीड मेळ्ळी. हे तुम्ही श्रेय कोणाक दिवंक शकता? सगळे श्रेय माझ्या कार्यकर्त्यांक, माझ्या कार्यकर्त्यांक, तसे सगळे माझे आमदारांक, तसेच सगळे मंडळ अध्यक्ष सगळे. आता फुडे कितें करपाक सोदतलो तूं? प्राधान्य कितें, कसल्या विकास कामां? प्राधान्य विकासाक दितलो हांव. रोजगाराक म्हाका आमदारांच्या सहकार्याने रोजगाराक प्रयत्न करतलो. भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा. दारगळचा सीट आयज आमचो नानू हरमलकर हो आयज आमचो तेजी विजय जाल्लो आसा. जे आयज आमच्या जनतेन जे आयज कॉल दिल्ले आसा ते आयज तेका आयज जनतेन दाखोवन दिल्लें आसा. जे आयज काम आमच्या भारतीय जनता पार्टी जे काम करता त्या हेजेर आयज तेका कॉल दिल्ले आसा जनतेन. आणि जे आमच्या सपोर्ट जो लोकांनी, तशेंच आमच्या जे कार्यकर्ते आसा, तशेंच आमच्या बूथ अध्यक्ष नाका सगळे पार्टीचे आमचे सगळे आमच्या डायनेमिक CM, तसंच आमचा प्रेसिडेंट आमचो दामू नाईक, तशेंच आमचो दोनूय MLA, तशेंच आमच्या सगळ्यांनी बऱ्यान बरो ताका सपोर्ट दिवन आयज आमी दारगळीनूय बऱ्यान बरें ताका लीड दिलें. आयज लीड ना म्हटल्यार ताका 3250 ही कितें जनतेन खऱ्यांनी दाखयल्लें आसा. आपलो जो जनतेन दाखयल्लें आसा कितें जे पळय आयज डिवेलप जाता त्या डिवेलपाचेर आयज दारगळे सारक्या गांवांत इतलें डिवेलप जालां त्या लोकांक दिसता, दोळ्या समोर आसा. त्या लोकांनी ती आयज ताका कॉल दिल्ले आसा. ताका लागून तेणी हेच्या फुडें बरें बरें काम करून आपण दाखोवचें लोकांक. भाई एकच आयज कोरगांवां जे वोट पडल्या पळय, पूण
जनतेन असो विचार केलो पण जनता दुसऱ्या पार्टीक वचोंक ना. जनतेन दुसऱ्या पार्टीक वचून वोट करूंक ना. जे पळय वोट केले आसा पळय ते लोकांनी सगळे सपोर्ट दिल्लो. जे आयज ना म्हटल्यार आमकां बऱ्यान बरें जे आमचे BJP सरकारान जे आयज वोट पडलेले आहा ते जे वोट पडोंक जाय पळय तितले पडलेले आहा. कित्याक आयज 2 कॅन्डिडेट रावले ते आमच्या कोरगांवचेच रावले. ताका लागून लोकांनी तो विचार केलो ते आनी खुबश्यो अश्यो गोश्टी घडोवन गेल्यो ज्यो ऑलरेडी पार्टीकूय सांगलेले आनी ज्यो आयज आमचो सोपटे भाई आसा ताकाय खबर आसा कितें आसा आनी बरें बरें आमच्या पार्टीच्या लोकांनी जे पळय काम करूंक जाय बूथ अध्यक्ष पदाचे पार्टीचे तेंच्यांनी बरें काम आपलें करून दाखयल्लें आसा. बाब नानू उर्फ श्रीकृष्ण हरमळकर याचे मनापासून अभिनंदन करता. त्याचबरोबर 5 पंचायतीचे कार्यकर्ते जे असतात त्यामध्ये आमची मंडळ समिती प्रत्येक पंचायतीचे सरपंच पंच मेंबर यांचे मनापासून अभिनंदन करता असताना खरेच या धारगळ मतदारसंघांसून दाखवून दिल्ल्या म्हणजे जिल्हा पंचायत मतदारसंघ कार्यकर्त्यांनी दाखवून दिल्ल्या की गोंयांत ज्या पद्दतीन भारतीय जनता पक्षाचं सरकार चलता, ज्या पद्दतीन विकास नावाची गंगा म्हणटात ती म्हाकाय दिसता गोंया बरोबरच आमच्या धारगळ मतदारसंघाने चालूच आसा. आणि बाकी गोष्टी वेगवेगळ्या योजनाच्या अंतर्गत लोकांपर्यंत ज्यो गोष्टी पावपाक जाय ते पावयता. हे सगळ्याचो विचार या धारगळ जिल्हा पंचायत मतदारसंघांसून म्हणजे 5 पंचायतींसून लोकांनी केल्लो. म्हणूनच 3250 म्हणजे बऱ्यापैकी लीड बाब नानू हरमळकराक दिल्या. परत एकदा सगळ्याच्या वतीन बाब नानूचे आमच्या मनापासून अभिनंदन करता. सगळ्या कार्यकर्त्यांचे अभिनंदन करता. त्याचबरोबर बाब प्रवीण आर्लेकर या भागाचे आमदार त्यांच्यांनी ताका बऱ्यापैकी सपोर्ट दिल्लो. मोगो आणि BJPची युती आसल्या कारणान मोगोची सुद्धा कार्यकर्त्यांनी हातभार लायल्लो. म्हणजे मोगो त्याचबरोबर भारतीय जनता पक्षाच्या सगळ्या कार्यकर्त्याचे परत एकदा मनापासून अभिनंदन. आताच आमच्या हातीन धारगळ मतदारसंघाचो निकाल आयिल्लो आसा आणि तातूंतल्यान धारगळ मतदारसंघांतल्यान भाजप मोगो युतीचे उमेदवार श्रीकृष्ण हरमलकर हांकां 3225 मतांची लीड मेळिल्ली आसा. आणि मतां अशी मेळ्ळ्यात श्रीकृष्ण हरमलकर हांकां 5065 मतां, अनिकेत साळगांवकर गोवा फॉरवर्डचो 1829 मतां, प्रसाद शहापूरकर आम आदमी पक्षाचो 414 मतां, अनिल हरमलकर RG 1105 मतां, ज्ञानेश्वर शिवजी अपक्ष उमेदवार 1140 मतां, रामान नाईक हांकां 1677 मतां आणि उदय मांद्रेकर हांकां 76 अशी मतां मेळिल्ली आसा. ह्या मतदारसंघांतल्यान भाजप मोगो युतीचे उमेदवार आशिल्ले श्रीकृष्ण हरमलकर हांच्या जैतिवंता खातीर थळावे आमदार G. दारोलकर, प्रवीण आर्लेकर, आदले आमदार दयानंद सोपटे हांणी बरोच परिश्रम घेतलो आणि तांकां जैत मेळिल्ली आसा. तुम्ही मुखायले असोच रिजल्ट पळयत रावात. हांव निवृत्ती शिरोडकर.